मनोज परब जो आरजीचो प्रेसिडेंट आहा, जो तेंचो कॅन्डिडेट आहा, प्रपोज कॅन्डिडेट ऑर वॉट एव्हर दे हॅव डिक्लेअर्ड हिम, तो आपूण पोगो बिल घेवन येयलो तिथे. पोगो बिलाचेर आमचें डिस्कशन काय ना. गोवा इज अ पार्ट ऑफ इंडिया आणि जो तो लोकलांक फटयता आणि फटोवपाचो प्रयत्न करता ते टोटली इलिगल, अनकॉन्स्टिट्युशनल. दॅट बिल वॉट ही इज ट्रायंग टू बिल इज अनकॉन्स्टिट्युशनल. आमचे मुख्यमंत्र्यान, चीफ मिनिस्टरान जे शेतां आहा, शेतां म्हणजे पॅडी फिल्ड्स कॅनॉट बी सोल्ड टू अ नॉन गोवन म्हणून बिल हाडलेलें आहा. तेका कितें म्हणटा तो? दॅट इज नॉट वॉट ही इज ट्रायंग टू प्रपोज. लँड फॉर गोवन्स म्हणटा, भायल्यांक कोणे इकले? आम्ही काल डायरेक्ट ताका क्वेश्चन विचारलें, भायल्यान कोणे इकले? जी आमची गोंयान भाटां, जी आयज भायले लोक येवन हॉटेलां बांदली, बिल्डिंगां बांदली, फ्लॅटां बांदली, रिसॉर्ट्स बांदले, गेस्ट हाऊसेस बांदले, कोणे आपले बंगले बांदले, हे कोणे इकले? आसागांव इतली बंगले येयले आणि सगळे बंगल्यांनी 99% भायले लोकांनी इकते घेतले. ते कोणे घेतले आणि इकली कोणे? So we cannot blame the government of the day. If you want to build your own house tomorrow in Mumbai, in Karnataka, wherever he says, you can go and build. Means a Goan can go, if he has money, can go and buy land there and build. गोय आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय, सगळे लोकांक. तो सांगता पळय तें नव्हतं. ही इज ट्रायंग टू मिसगायड.